वेळाच्या वैलोकाच्या नवीन आयच्या दिसांनी मागण्या करता जेवण घरांनी तांच्या बसप मागतात तो देवाचो बरो उजवाड सदांच मोगाच्या विवेकाना जेजू वागण आनी दिनवासो जेजूचा वावरान सरो ताका बळ उपाधी ते म्हणटा ते ताका लोकांना दिवन भाव दर एक चित्रान आयकतात जेजू त्या बळान मागणें करतात बळाच्या बळेकारी घेवन ताका अदीक बळ उपाधी देवाचें उतर आमकां एक जेवण एक उदक एक वखद कित्याक जेजू संवसारांत आयलो देवान संवसार घडलो देवान सगळें केलें देवान मनशाक घडलो देवाक बरें दिसलें पूण मनशाच्या हातीन देवाक सोडलेलें रचलेल्या मनशाच्या हातीन आनी देवा कडेन मागता तितलें ताका मेळटलें पूण जेजू संवसारांत येवन तर आपल्याच बापा कडेन तो मागतालो जायतो लोक पिडेन आसलो घुसलोलो आसलो दर पातकान जियेतालो जे वेळेवर मे देवसार बसलेले कुड्डे थोडे आसले धेरे आसले मोने आसले जायते भाशेचे मनीस जेजू संवसारान येवन मनशाचे सैमान दिसले पूण जेजू खंयचेच वखद झाडाचे कसलेच लागना पूण मनशाक देवान मातयेचो रचलोलो जेजू अरबीत रचलोलो पूण जेजू हे सगळें झाडां आसलो तो पयलो एक आसलो देखून जेजू कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते करतना जमनीची माती आपली दुखी घालून ती माती घालून तांचे दोळ्याक लायता आनी ते देवान दवरलेले दोळ्यान ते धुता आनी तांचे दोळे उक्ते करता कित्याक आमी मातयेचे मनीस आनी तीच माती आमकां जायत्या उपेगाक लागता आनी तीच माती जेजून आपले वृत्तेन घालून आमचे दोळे कुड्ड्याचे दोळे उक्ते केले जायते जेजून मनशां सोबे केले देवाच्या उतरांनी तर ह्या जेजूक आयज जोडटेले अपमान करतले मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर पुलीस आर्मी कोर्ट लोक हिंदू भाव हे जेजू खूब पिडापीड दितात आनी ताचें पुस्तक वाचतल्याक आनी पुस्तकान भितर सरतल्याक जायत्या लोकांक तांच्यांनी पिडापीड दिलो जिवेशीर मारली लासून मारली बायबल उरपायले जाल्यार ते आपले देव आसा म्हणटा देव कोणाकूच कुशीन ना एकूच देव मनशाक आसा हो जेजू वरवीं आमकां मेळटा हो जेजू हेजेरूच सगळें सुटका करूंक जाता ताच्या भायर कोणाच्याच करूंक जायना देखून आयज आमकां दिश्टी पडटा आमच्या भारतांत 4 हातीचे भुरगे माकडाच्या तोंडाचे शिवाच्या तोंडाचे हुद्याच्या तोंडाचे सोंपाच्या तोंडाचे तर अशी जॉयंट आसलेली भुरगीं 2 तकलेची ही आमचे मोठी जी पांयेन आसलेली आमच्या भारतांत जल्मार येतात अशेंच जायते जाण भुकेन आनी ताणेन आसात जे मनीस कुसोन मागता बुद्धी येवन अर्थवेग जावन गोठोन वचोन तरी मनशाची सुबेरबाय वचना देखून ह्या गव्हर्मेंटाचे दोळे उक्ते करून कित्याक इतले आमी तें झुजोन घेतले जाल्यार ते हांगा उरना आपआपलो जेजू शेवट जाता पूण देवाचें देवाकूच मेळटलें देखून जेजू आयज तुजें उतर उतराक झुंबाळो दिल्यार जेजू लोकांचे दोळे उक्ते करून येवन आयकोन आनी शिबीत बोलसून कित्याक हांगा जादू ना गाडयापणां ना कुसकेपणां ना वो फटकिरी शिकवण ना जेजून आमचे मदें दवरलां तेंच आमी शिकयतात आनी तेंच बरें घडटात देखून आमकां जोडटा ते इगोज आनी देवळां आनी ह्या दुसरे भाव पूण आमी तांचे कांयच इबाड करूंक ना वो तांकां त्रास करूंक ना देखून जेजू आमी शाळेक मागता आयचे दिसाचे मागणें असले मनशां पासत आमी जेजू हे भेटयतात तांचे दोळे उक्ते जावन आनी ते जेजू एका बरे जिवितान भितूच सुरू आनी हे जेजू वारयलेले रोगताक ओळखून घेवन आमी मागता आयचो दीस हो फावो ओळख नासलेल्या पवित्र आत्म्या